सोगल्या पोरोसून स्वर्दें देवाच्या दोंगरार चडुया ताच्या मंदिरान सुमुया देवाच्या दोंगरार चडुया ताच्या मंदिरान सुमुया देवाच्या दोंगरार चडुया ताच्या मंदिरान सुमुया देवाच्या दोंगरार चडुया ताच्या मंदिरान सुमुया. सगल्यांक देव बरो दिसच्यो. आमकां जेजू कृपा दी. ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत आमी मागता सोंपून गेल्ले विल्यम फेर्नांदीस तेव्हा ताका आपणा सोशी आपोवन वेल्या दोन वर्सां बदतात कसलें पातोक आसा जाल्यार तेव्हा तें धुवन काडूं स्वर्गीच्या राज्यांत घेवंक आमी मागुया. तशें मावक लायला आपलो जल्माचो दीस समरपता रोमियो आफोन्सो आनीक लेरन ब्रिटो तेव्हा तांचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया. दुर्गावाडी वाड्यांत रावतल्या कुटुंबा पासत आमी मागता रोमियो आफोन्सो, कायतान आफोन्सो, जो गोंसाल्वीस, रोजी वाज, लजारियो रिबेरो, डिविना डॉची, डॉमनीक टेलिस, पेमी फेर्नांदीस, सिल्वेस्टर फेर्नांदीस आनी जुझे फेर्नांदीस. आयज सायबीरमाची भेट ह्या कुटुंबाची जाता कार्दोस वाडो, गेब्रियल रॉड्रिगीस, व्हडलें बाट्टू, सेल्वीन पेस, मुलातीन इनास्यो लोपीस आनी केरन विल्सन मार्टिन्स. सायबीरमाची भेट ह्या कुटुंबान जाता तेन्ना सायबीरमाचे विनवणीन ह्या कुटुंबांत शांती, खुशालकाय, बरेपण फावो जावंक मागुया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सोबे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. म्हज्या भयणी मानो, आयज आमच्या भारत देशांत का समारोम आनीक आमी समारोमणी कोत्ता बाग्योंत गोन्सालो ग्रासिया, पिटर बाप्तिस्ता आनीक सांगाती जे रोख साक्षी. जापानाच्या देशांत जेजूक परगट्टाना रगत वारून ताणें जेजूक गवाय दिली. गोन्सालो ग्रासिया आमच्या भारतांतलो वसय ह्या शारांतलो. आदीं थंयसर बासीन म्हणटाले आनी आतां वसय म्हणटा. आनीक म्हजे भयण मानो, हो पयलो आमच्या भारतांतलो सांत जो पवित्र सभेन परगटलो. पयलो मनीस आमच्या भारतांतलो जो पवित्र पवित्र सभेन सांत म्हूण परगटलो. तर म्हजे भयण मानो, तांच्या जिविताच्या देण्या खातीर देवाक दिनवासुया आनी तांचे भाशेन आमच्याय जण एकल्याचें जिवीत जेजूक गवाय जातलें. क्रिस्ती तत्वां आमी दर दिसाक जिवंक, त्या जेजूक आमी दर दिसाक परगटूंक पावूंक, ताका विस्वासी आसूंक आनी आमचें जण एकल्याचें जिवीत प्रमाणीक स्वताचें जावंक तेच बापाचें कुरपान बळ आमकां जण एकल्याक ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आनी हें बलिदान आमकां सगल्यांक देवाच्या आशिर्वादान बोल्लोलें, मोगाचें आनी पेकोवणेचें जावंक पातकियोस कोत म्हूण देवाचे काकुतीक आमी उलो मारुया. आनी दूख धरून सोकली बरोबर म्हणया. सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. हे पासत भाग्य सदांच कुवार मारे, सगल्या देवदूताक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता धुया. थोडोसो वेळ उगीच रावन तुमचे कास्की तेसांव देवा मुखार दवरात. सर्वेस्परा देवा, तूं सगल्या भाग्यवंता भाग्यवंतांचें बळ, तुजो रोगसाक्षी भाग्यवंत गोन्सालो ग्रासियास आनी ताच्या सांगात्यांक कुर्सा वरवीं जिविताचे भरते कापोवंक तुका बरें दिसलें. ताचे विनवणेन मोरो पुरयान आमच्या भारतांत तीर रावूंक, आमच्या भावार्थांत तीर रावूंक आमकां फाव कर म्हूण मागता. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता राजपोत चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. भागीवन पावलून कोरिंतकारांक बरयलेलें दुसरें चिटीवेलें वाचप. बाबा भयणीनो, सगल्या वस्तूंनी आमी देवाचे सेवक म्हूण दाखयता. कोश्टां दुखींनी, अडचणींनी, हाल उपद्र्यांनी आमचेर जेरमोन मारले तेन्ना, आमकां बोणकोनींनी घाल्ले तेन्ना, आमचेर कोलपल्ले तेन्ना, तशेंच वावरा कोश्टा मदें वो जागरण आनी उपास आमकां करूंक पडलें तेन्ना आमी थीर रावल्या. साद्या मनान, जाणवायेन, मातमेपणान, भोलेपणान, पवित्र जिणेन, असोल मोगान, सत उलोवन आनी देवाचे पदवेन आमी चल्ल्या. दोनूय हातांनी प्रमाणीकपणाची हत्यारां घेवन आमी झुजल्या. मान तसो बेमान, बेआब्रू आनी आब्रू ही आमची गोत. आमी सत उलयता तेन्ना आसतनाय आमकां दोंगी कशे आनी सगळीं आमकां वळखतात आसतनाय आमकां अणवळखी कशे दवरल्यात. तशेंच मरणाक पावलेले पूण आमी अजून जिवी आसा. आमकां मारल्यात, बडयल्यात, तरूय आमचेर मरणाचें फॉर्मोण पडूंक ना. दुखी बरीत तरूय आमी सदांच संतोश बरीत. गोरीब तरूय जाणट्यांक गिरेस्त कोत्ता. आमचे लागीं कांय ना पूण आमकां दवरल्यात, तरूय आमचे लागीं सगळें आसा. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, आमी तुका वाखाणटा सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. आनी एकदां म्हणुया, आमी तुका वाखाणटा सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. हांव तुका वाखाणटा सर्वेस्परा, कित्याक तुवें म्हाका निवारलोय आनी म्हज्या दुस्मानांक म्हजे वयर नाचूंक दिवंक नाय. सर्वेस्परा, तुवें म्हजो आत्मो नरकांतलो वाटायलोय, फोंडांत देंवलोल्या मुदलो काडून म्हज्या जिवाक नव्यान गोठाय दिली. जबाब, आमी तुका वाखाणटा सर्वेस्परा, कित्याक आमकां निवारली. सर्वेस्पराच्या बोणकान भक्तानो, ताका स्तोत्रां गायात, तो पवित्र म्हूण उगडास दवरात आनी ताची स्तुती करात. ताचो राग खिणा भितर ना जाता, पूण ताचें बोलेपण जिवीतभर तगता. जोरी रात काडली दुकां गळून, तरी फांत्या पारार संतोशान उलासता. जबाब, आमी तुका वाखाणटा सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. सर्वेस्परा, म्हाका आयक, म्हजी काकलूत कर, म्हाका पाव सर्वेस्परा. दुकांत रण्यांत काडटलो दीस तुज्या आदारान आतां उठ्ठा नाचता सोरेसपरा म्हज्या देवा तुका दिन वाचतलो निती खाली जबाब आमी तुका वाखाणटा सोरेसपरा कित्याक तुवें आमकां निवारली. उद्गार. Susurvespora, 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 susurvespora. आमच्या सोमा जेजू क्रिस्तान मरणाचो भस्म केलो शुभ वर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें ओ मरण पोरजुळायलें. Susurvespora, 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 susurvespora. सर्विसपोर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. मातयो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, मनशां तांय शिडूक रावात, ते तुमकां धरून दोन सोबेंत व्हरतले आनी आपल्या देवस्थानांनी तुमकां जर्मण मारतले. म्हजे पासत राजा पाचव्या सोशीम तांच्या आनीक ओन बावडत्यांच्या फुड्यांत तुमी गवाय दिवचे खातीर तुमकां वतले. पूण तुमकां धरून दितोच कशें आनी कितें उलोवचें तें चिंतूं नाकात. कितें उलोवंक जाय तें तुमकां ते घोडे कळीत जातलें. कित्याक उलयतले ते तुमी न्हय, पूण तुमच्या बापाचो आत्मो तुमचे उदेशी उलयतलो. जिवेशी मारूंक भाव भावाक आनी बापूय पुताक धरून दितले. पूत दुवो आवय बापायचेर उप्रासून तांचो प्राण काडूंक लायतल्यो. म्हज्या नांवा पासो सगलो लोक तुमचो दुवेस करतलो, पूण शेवटाक पुरयान तीर रावत तोच तारण जोडटलो. सोमयाचें शुभवर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या नांवा पासो सगलो लोक तुमचो दुवेस करतलो, पूण शेवटाक पुरयान तीर रावत तोच तारण जोडटलो. हाचे पयल्या वाचपांत भाग्योंत पावलून कोरितकारांक बरयलेली दुसरी चीट. हातूंसर भाग्योंत पावलू जेजूचें नांव परगट्टना अश्यो वर्तमानांत गवाय दितना कितले तांकां कोश पडले, पिडापीड बेमान भोगचो पडलो, बणकोण फाव जाली, तांकां बडयले, पूण म्हज भयण मानो ते तीर रावले, बाबाच सोडून दिवंक ना. विस्वासी जिवीत ताचें जालें, प्रमाणीकपणाचें जिवीत जालें आनीक स्वताचें जिवीत जालें. आनी कित्या पासत तो तीर रावलो, कित्या पासत ते बळान शक्तीन जेजू गवाय दिवंक पावलो, हाचें शिवोत्तमान आमकां सांगता. कित्याक जेजू म्हणटा, तुमी भियेनाकात, हांव तुमच्या सांगाताक आसतलो आनी म्हज्या बापाचो आत्मो तुमचे सोबे आसतलो आनीक तो उलयतलो. आनी हेंच कितें म्हज भयण मानू भाग्योन पावलून आपल्या जिवितांत अणभवलें. हे कोश्टा वेळार दुमाळो पिडापीड आसा, पूण जेजू ताचे बरोबर आसलो. जेजूचें बळ घेवन ताणें आनी तशेंच भाग्योताच्या जिवितांत आमी नदर मारली जाल्यार ताणें तशेंच केलें. आनी हाच्या शुभ वर्तमानाक जेजू आपल्या शिसाक तयार करता. फुडाराक तांकां कशे तरेन दोत्तले, कशे तरेन तांकां पिडापीड दितले, बणकोणीत घालतले जेजूच्या नांवा पासत. पूण जेजू म्हणटा, भियेनाका, हांव तुमच्या सांगाताक आसा आनी जें कितें तुमी उलयतले हांव तें तुमी न्हय, पूण बापाचो आत्मो तुमचे वरवीं उलयतलो. म्हजे भयण मानू आमच्या जिवितांत आमी पळयता, घडयेक आमकां जेजू गवाय दिता तेन्ना रगत वारूक असली संदी वा आमकां पिडापीड मार बडय असलो ना, पूण म्हज भयण मानू जेजूची तत्वां आमी जिवंक वावुरता तेन्ना एक एक फावटी आमच्याच कुटुंबाची वांगडी आमचेर अगेन्स्ट जातात. एके फावटी आमच्याच कुटुंबांत आमकां खूब धुमाळो सोदचो पडटा. तशें समाजांतूय सत, नीत, प्रमाणीकपण असलीं तत्वां असलें हे भाशेन आमी जिवंक वावुरता तेन्ना आमकां कश्ट आसात, धुमाळो आसा, भायराप आसा. पूण जेजू म्हणटा भियेनाका, कित्याक हांव तुमच्या सांगाताक आसा आनी म्हजो आत्मो, म्हज्या बापाचो आत्मो तुमकां बळान बुडटलो. आनी म्हज भयण मानू, दर एका भाग्यवंताचें जिवीत अशेंच जालें. तांचें बळ देव जावन आसलो. आनी जेन्ना आमी तीर रावता शेवट पर्यंत तेन्ना म्हज भयण मानू तारण जोडूंक पावता. तर बावडटान तीर रावया आनीक प्रमाणीक जिवीत, स्वताचें जिवीत आनी दर दिसाक जेजूचीं तत्वां, जें शिवोत्तमान आमच्या जिवितांत जिवंक सगल्या आडकोळ्यांक आमी पयस करूंक तेच देवाचें आसणें दर दिसाक आमच्या जिवितांत अनुभवूंक भाग्योतपणाची पावलां मारूंक तेच बापाची कृपान बळ आमकां जण एकल्याक मागुया. भेटवणे वेळार गायन गावया C38 तुकांच बापा, पेज 44. C38, page 44. मुझे हाथ के मुझे पाएंगे, स्वीकार को राता को तू समय मु पुरगुट गुरु शुकबर सगल्यांक दिवं तुकाच बापा सुरमोचे दिता तुका एकाले तुकाच बापा सुरमोचे तुझे सेकूर कशेले तुकाच बापा सुरमोचे दिता तुका एकाले तुकाच बापा सुरमोचे तुझे सेकूर कशेले. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सोद पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. सर्वेस्परा, तुज्या रोगसाक्षाक भाग्यवंत गोन्सालो ग्रासाच्या आनी ताच्या सांगात्याचे परबे दिसा ह्या दानाचेर दयेन तुजी दिसका आनी संवसाराक आपल्या मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं जिवीत हाडलोल्या तुज्या पुताच्या पावलांनी चलूंक आनीक अशें आमी तुजे खातीर जिवंक आमकां फाव कर, क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. तुमची काळजां उबारात. सर्वेस्परा तांय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन वासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा, पवित्र पापा, सोर पदवेदार सासनाचे देवा, सोर कांय सोदताय आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या भक्तांचे वाकाणणेन तुका महिमा मेळटा आनीक तांचे कोस दोक तुजे पदवेची अजापां परगट्टात. तुजे दोयाळायेन तांच्या बाबर्ताक कोतकोतीत उर्बा मेळटा, तांच्या तिरासणाक धीर घोटाय पावस जाता. आनी अशें क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं संकश्टाच्या मरणाच्या जिविताचे स्पर्धेंत तूं तांकां जैतिवंत करताय. देखून स्वर्ग आनी संवसार नवें गीत गावन तुका नमस्कार करतात आनी आमी देवदूताच्या दोलबारा सांगाती निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवीत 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 दलबाराचो सर्वेस्पोर देव, स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान. होसाना उंच स्वर्गी. सर्वेस्पराचे नवीन येता तो सुभागी. होसाना उंच स्वर्गी. सर्वेस्परा, करोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. देखून दोवा परी तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता, जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कोश्ट मरण सोसूंक आपकोशेन तो परातीन जालो तेन्ना ताणें उडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका दिनवासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात, ही म्हज्या रक्ताची कास, नवे आनी सासणी कोराचें रगत, पातकांचें बक्षण मेळच्या तुमचे पासत आनी साबारां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावर्थाचो गूट. सोम्या, तुजें मरण आमी समर्पता आनी तूं परत येयसर तुजें पुनर्जीवनपण परगट्टा. देखून सर्वेस्परा सोम्या जिवच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सर्वांची कास पेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिनवासता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रोगतांत वांटो घेतल्यांक आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी तालतिकायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचे विस्तारलोले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. अशें लियो आमचे भाग्यत बापा आनी फिलीप नेरी आमच्या गोवणी बापा, सीमा फेर्नांदीस आमच्या आदारी गोवणी बापा आनी सगल्या संस्कारणी घेतल्या बरोबर तिका प्रिती मोगान सपण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या भरवशान अंतरून गेल्ल्या त्या सगल्या आमच्या बाबा भयणीचो उगडास कर आनी तुजे काकलुतीन अंतरलेल्या समेस्तान तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. विलियम तुज्या सेवकाचो उगडास कर. ह्या संवसारांतलो तुजेशी तुवें ताका आपोवन व्हेलोय. तुज्या पुताच्या मरणाचो तो वांटेली जालोय, तसो ताच्या पुनर्जीवनपणाचो तो वांटेली जावं. आमकां समेस्ताची काकलूत कर म्हूण आमी मागता. अशें भाग्यवंत आंकवार मारी देवाची माय सांगाती, भाग्यवंत जुझे तिचो पती, भाग्यवंत धर्म दिता, भाग्यवंत जुझे वाज, सान मिगेल, सान फ्रांसीस शावेत आनी सरकाळी तुका मानुल्यात ते सगल्या संतां भक्तां बरोबर सासनाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आनी तांच्या सांगाताक तुका वाकाणूक आनी मोहिमा गावंक आमकां फाव कर. जो क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताचे सांगाताक आनी ताचे ताय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सोर पदवीदार बापा सोर मान आनी मोहिमा तुका सासनाच्या सासनाक. देवाच्या उतराची शिकवण घेवन आनी आमच्या सोरवंडाराची आज्ञा मनांत दवरून ताणें शिकलें प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांचो. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताडणी परदिवं नाका पूण वायटांतले आमकां दिवात. सर्वेस्परा सोर वायटांतले आमकां दिवात, दया करून जिविता सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमचे सरवंडार देव क्रिस्ताच्या येण्याक बोरबोशन ओत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदकाकू ती सोर पातकां ते सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवेच्या धर्मताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. म्हज्या पातकांचेर न्हय म्हज्या पयस बाबाट्टाचेर दिसकार आनी कशे परमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एक वट्टान सांबाळ. जियेताय राजबोध चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेका मोगान जिवची शांती दियात. पळयात ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपल्यान ती सगली सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका पावना, पळय उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेळार गायन गावया D42 तुजेच फाटल्यान येता हांव जेजू, पेज 71. D42 page 71. तुजेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या कवल्या, भुकेन आमी मोरता जेजू आमच्या उड्या. तुजेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या कवल्या, भुकेन आमी मोरता जेजू आमच्या उड्या. जिविताच्या उक्त्या मार्गार जेजू आमचे विसवासा, ओरोनांतल्या सुक्या सगळ्या जेजू आमचे उदकातिका, ओरोनांतल्या सुक्या सगळ्या जेजू आमचे उदकातिका. तुजेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या कवल्या, भुकेन आमी मोरता जेजू आमच्या उड्या. तुजेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या कवल्या, भुकेन आमी मोरता जेजू आमच्या उड्या. ओरोबनासा दोंगरार सुटल्या जेजू आमची सुपांच विसा, आमचे निर्मोलो सुकुडी जेजू आमचे जिवीत सासणी, आमचे निर्मोलो सुकुडी जेजू आमचे जिवीत सासणी. तुजेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या कवल्या, भुकेन आमी मोरता जेजू आमच्या उड्या. तुजेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या कवल्या, भुकेन आमी मोरता जेजू आमच्या उड्या. प्रार्थुया. सर्वेस्परा, ह्या सर्गीच्या संस्कारा वरवीं दादोशी सावन आमी तुजे लागीं मागता, भाग्यवंत गोंसालो ग्रासियाचे आनी ताच्या सांगात्याचे देखीन तुज्या पुताच्या मोगाचे आनी कोश्टांचे गाय आमच्या काळसांनी आमी सोसूंक आनी निरंतर शांतीचें फळ सासनाक भोगूंक पावूं, क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्विसपूर तुमचे सोबे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सवें आसूं. सर पदवीदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात, क्रिस्ताचे शिवोत्तमान पुरगोटात. देवाचे व्हड उपकार. मागणें सामिगेलीक. सामिगेल म्हाबडव्या, लढाईच्या दिसा तूं आमकां राख. देवचाराच्या कोटेपणांतली आनी फासांतली आमकां सांबाळ. देव ताका धमकी दिवं म्हूण आमी काल ते पुणी मागता आनी तूं सर्गीच्या तलबाराच्या कुवराक देवाचे पदवे सैतानाक आनी सगळ्या कोटे आत्म्या हेमकोणांत लुटून घाल, कित्याक तो आत्म्याचो नाश करूंक आख्ख्या संवसाराक जलपडटात. आमेन. शेवटाक गायन गावया F 22, तुजो दोन पुरगोटणार कोर, page 96. F 22, page 96. Zui hawasa, zui hawboda, zui valkurda, zui uloida. Dui have, duka purgutu, dui priti ducina vadu. Solve spora deva mocha. Gurbetu adar divu. Tu sodum purgotnar kurmaka. Dum purgotnar kurmaka. Solve spora deva mocha. Gurbetu adar divu. Tu sodum